ग्राम बचाव आंदोलनाचो को कन्व्हेनर. आज आम्ही मेळावलीचे लोक हांगा जमलेले आसा. आजचो मुद्दो हे आसा की आम्ही 2 RTI घातले आसा अबाउट म्युटेशन वर्क आणि दुसरे म्हणटा ते 114 डिटेल्स जाणकारी घेवपा खातीर डेप्युटी कलेक्टरा खातीर दिल्ली आसा आमी ही. हातून भितर फर्स्ट म्हणटा ती इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू दी डिटेल्स ऑफ 114 आणि सब्जेक्ट सेकंड steps taken on letter dated on 5/11/2020. हातून आमी मेन्शन केले आसा टू काइंडली फर्निश दी इन्फॉर्मेशन about the steps taken by the office of the deputy collector and SDO of Sattari Taluka on the above letter with respect to necessary correction in the said 114 form. Second, to grant the area to the villagers. Third, to conduct inquiry with respect to manipulation in the form 14. And fourth, to shift the proposed IIT from the Melavli village. आणि दुसऱ्या RTI आम्ही असे म्हणलेले आसा की काइंडली फर्निश दी सर्टिफाईड कॉपी ऑफ द पेज ऑफ द बुक ऑफ द record of 114 form containing the records in detail relating to survey number 67/1 of the village Melavli. आमचे मेळावलीचे लोकांचे एकूच मागणी आसा की ही जी IIT हांगा प्रपोज केल्ली आसा, परत एकदा म्हणटा की जी प्रपोज केल्ली आसा ही कृपा करून आमच्या तकलेरसून काडून ज्या जाग्यार व्हरपाची जी दिसता, जी तुमकां गव्हर्मेंटाक दिसता बरी आसा थंय व्हरची. आमकां ह्या IIT मुक्त करचे आणि बेगीनच्या बेगीन आमचो जो जागो आसा आमच्या नांवार करून दिवचो. आमचे आमदार विश्वजित राणे म्हणटा जेडपीक लोकांनी जी वोटींग केली ती IITक सपोर्ट करपाक केली म्हणटा. ते आमकां मान्य ना. तेणी पळयचे मेलावलीन ताका कितली वोटींग पडल्या ती. आनी तेणी जर IIT हांगाच बांदपाचो असो प्रयत्न करता जाल्यार तो आमी खंयचेच परिस्थितीन जावंक दिवचेले ना. कित्याक मेलावलीचो ते IITक फूल ओपोज आहा. आता हांगासर जे स्ट्रायकाक घेवन बसता न्ही सगळी बायलां ती कंटिन्यूस बसता. हय, सगळीं बायलां हांगा कंटिन्यूस बसता. ओके, हेजेर फुडें कितें तुमचो स्टेप्स आसतले तर? फुडलो स्टेप म्हणजे आमचें आंदोलन जो पर्यंत सरकार हो प्रोजेक्ट हांगासून दुसरे कडेन व्हरता म्हणून डिक्लेअर करिना तो पर्यंत आमचो स्ट्रायक चालूच उरतलो. आनी आमचो हेच्या फुडें मोर्चा CMचेरूय आसतलो. CM कडल्यान आनी कोणी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडल्यान तुमकां कांयच अजून एश्युरन्स किंवा CM हांगा येवन आमकां सांगलेलें आपूण लोकांक घेवन विश्वासान घेवन तिचेर योग्य तो निर्णय घेतलो म्हणून, पूण अजून पर्यंत CMनूय तशें आमकां कितेंच सांगलेलें ना. एखादें आमकां एक सांगपाचें आसा की जे म्हणटा ZP इलेक्शनासून कळून येता, आमच्या आमदारान सरळ एक स्टेटमेंट काडलेलें आसा की कळून येता सत्तरीच्या लोकांक हो प्रोजेक्ट जाय म्हणून बहुमतान तांकां निवडून हाडलेलो आसा. जाल्यार एक सांगूंक सोदता की मत हे BJPक घातलेलें आसा, IITक न्हय. आनी समज अशें दिसता की बाबा IIT कधी घातला जाल्यार BJP हे चिन्ह काडून IIT घालचें आशिल्लें जाल्यार तुमकां कळून येतलें आशिल्लें की बाबा खरें कितें तें. सो BJP आणि IIT हितून कन्फ्युजन करून दिवचें न्हय. आनी एखादें अशें खरेंच दिसून येता जाल्यार ज्या जाग्यार BJP किंवा आमचे जे आमदार आसा ताका सगळ्यांत चड मत पडलां अशें ते म्हणटा, थंयसर तेंच्यांनी IIT व्हरची अशें पुराय आमच्या मेळावलीक दिसून येता. हेच्या पयलीं जेन्ना ते फुडें मातसो फुडें हेच्या पयलीं जेन्ना ते IITच्या समर्थनाक सायनी घेवपाक भोंवताले तेन्ना लोकांनी तांकां स्ट्रेट वे सांगलेलें जे पंच घेवन भोंवताले सायनी घेवपाक म्हणून. तेन्ना आमी IIT समर्थनाक ना म्हणून लोकांनी सारकें सांगलेलें, तांकां स्ट्रेट वे सांगलेलें आमकां IITच्या भितर पडपाचें ना, तुमी तेज्या भायर कितें करा म्हणालें सांगलेलें. ते लोकांनी तांकां स्ट्रेट वे तांकां सांगलेलें. तेजेर तेणी नोंद घेवची हें तेजेर लक्षात दवरचें. ते जे सायनींग कॅम्पेन जी स्टार्ट केल्ली आनी 70 भर पंच सरपंच घेवन भोंवले, तशें मेळावलीन कोण पंच सरपंच घेवन भोंवलो? आमच्या हांगासर कोण येवच ना सायनी घेवपाक IIT जाय म्हणून. आनी आमचो सदांच विरोध आसा. आनी 70च्या लोकांनी तांकां विरोध दाखयल्लो तेन्ना आमकां IIT खातीर आमी समर्थन करिना म्हणून लोकांनी स्ट्रेट वे सांगलेलें आहा तेन्ना. सध्या तुमच्या पंचायतीन कितें स्टँड घेतला IITचेर? तांच्यांनी NOC रिजेक्ट केल्ली आसा आनी तेज्या फुडें मागीर आतां ते IIT डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन गेल्ले आसा. थंय अजून कितें डिसिजन जाला?
ना ते अजून डिसिजन कितें जावना ते डिले करीत आसा. नेक्स्ट डेट आसा आमकां. आतां आमकां नेक्स्ट डेट दिल्या ती 11 जानेवारी दिल्या. लेडीज कोण उलयले? वगैरे उलयलो तू मदीं हांव राम नायकर. म्हाका अशें म्हणपाचें आहा की ही जी IIT केली हाडली हांगा प्रोजेक्ट तेन्ना पयलीं लोकांक कांयच विश्वासान घेवना. पण म्हाका एक सांगा, ही हांगा जी सर्वे जाल्ली ती स्वतंत्र जाल्या नंतर 10 वर्सांनी सर्वे जाली, म्हणजे 72 सादारण कॉमर्स जाले, 75 पर्यंत सोंपली. आणि ही जी IIT आतां हाडून केल्या म्हणजे तेन्नाचे 72 सर्वेस म्हणजे सादारण 47 वर्सां पूर्वीचे सर्वे गृहीत धरून हो जो प्रोजेक्ट हाडून केला लोकांक न सांगता, हो खंयच्या आदाराचेर? जी 45 वर्सां जावं 47 वर्सां पयलींची म्हणजे जणू कितें हें लोकांक तेन्ना सबंद विश्वासान घेवन जाल्ली काय कितें सर्वे? तेन्ना कितें चूक घडोवन जाल्ली काय कितें? म्हाका अशें म्हणपा तेन्ना खूब लोकांक खबर ना चूक घडलेली आसा तेन्ना. कित्याक 114च्या उतार्यार सुद्दां जी लोकांची नांवां आहा ती आतां सिटी 7 तेंची नांवां ना. हे खातीर आमी एप्लिकेशनां दिल्लीं आसा गव्हर्मेंटाक, म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर तांकां आमी कळयल्लें आसा. पण तेजें उत्तर आमकां मेळना. आतां 2 म्हयने जायत येयले आमी लेटरां दिल्यां, पण त्या हेजें आमकां उत्तर कांयच दिना. पण अशा प्रकारेन जी पयलींची सर्वे गृहीत धरून म्हणजे 47 वर्सां पयलींची सर्वे गृहीत धरून जें कितें गव्हर्मेंट आमच्या माथ्यार हो IIT प्रकल्प लोकांचेर लादूंक सोदता तो आमकां मान्य ना. ते खातीर आमी आंदोलन करता आनी आमकां हो IIT नाका अशें आमचें सगळ्यांचें मत आसा. तेन्ना गव्हर्मेंटान दुसरे कडेन जी जागा कोण दिता, आतां तेणी मतान पयलीं उलयलें बाबा कितें आपूण CMA कडेन सगळें सोंपयल्लें आहा म्हणून. आनी आतां जेन्ना जिल्ला पंचायतीची निवडणूक जाली तेन्ना तो स्वता उलयता की लोकांनी मत दिल्लें आहा IIT हांगा जातलीच म्हणून. पण म्हाका एक सांगा, जेन्ना तो उलयता आपूण सगळें CMA कडेन सोंपयलां तेन्ना IIT जातलीच म्हणून आतां कशें उलयता तो? दुसरी गजाल, जी मतां लोकांनी दिल्या ती IIT जावची म्हणून दिल्या अशें गरज कित्याक वचून धरता तो? तशें मत कौल घेतलेलो काय कितें IIT जाय काय नाका म्हणून? जी निवडणूक जाल्या ती जिल्ला पंचायत म्हणून जाल्या, IITचो भितर प्रश्न येना. IIT आमी जे लोक आसा हे पंचायतीन जे आमचे गांव आसा तेंच्यांनी आमी विरोध दाखयल्लो आसा. बाकीच्या लोकांक आमी सांगना तुमी विरोध करा जावं हें करा म्हणून. मागीर हो कित्याक वचून उलयता की IIT लोकांनी समर्थन दिलां IIT जातलीच म्हणून? हें चुकीचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. आनी तेणी तें करचें न्ही अशें म्हाका दिसता. आज हांव गोंयच्या जनते कडेन हात जोडून विनंती करता. आज आमचेर काळ येयल्लो आसा, आमच्या मेळावळीच्या लोकांचेर काळ येयल्लो आसा. फाल्यां सकाळचे तुमच्या गांवाचेर येवंक शकता. आनी जे कोण किसान आसा, जे शेतकरी आसा आमचे गोंयचे, तेंचे कडेन विनंती आसा की बाबा तुमी आमकां साथ दियात. सदांच म्हणटा जय किसान जय जवान. आयज किसानांक कोण आमचे साथ दिनात. आमी हे शेतकार आमकां कोण साथ दिना. आज तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की बाबा आमकां साथ दियात. आमी आमचें जें गोंय आसा हितून शेताकूच तितलोच इम्पॉर्टन्स दिया जितलो डेव्हलपमेंटाक दिता. धन्यवाद. आनी म्हाका आनी एक सांगपा आसा की आतां स्वयंपूर्ण गोवा म्हणून सरकारान प्रसिद्ध केल्लें आसा. ह्या 3 वर्सांक स्वयंपूर्ण गोवा हेजेर सगळे कडेन चळवळ गोंयांत जातली आनी शेतकऱ्यांक स्वयंपूर्ण करतले अशें म्हणून. म्हाका एक सांगा, आमचे सत्तरीन जावं मेलावलीन तशेंच सांग्यार अश्यो जमनी आमी पळयल्यो की ज्यो गव्हर्मेंटान आतां स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जालीं पण गव्हर्मेंटान तांकां मालकी हक्क दिल्लो ना. त्यो जमनी जशी ही जमीन आसा तश्योच आसा. लोक पयलीं पासून कसयता. जेन्ना कसयताची जमीन हो कायदो येयलो तेन्ना सुद्दां लोकांक ह्यो जमनी दिल्ल्यो ना कसयता त्यो. मागीर म्हाका सांगा, जर लोकांच्या नांवार जमनी ना, गांव आसा ते सरकारी जमनीन आसा, घरां लोकांच्या नांवार ना, जाल्यार स्वयंपूर्ण गोवा कशें जातलो? जेका मालकी हक्क मेळना, ज्या शेतकऱ्याक जेका घराक घन रावपाक ताका मालकी हक्क मेळना, तो स्वयंपूर्ण जातलो गोवा कसो? अशें सत्तरी सांगे काणकोण पर्यंत अशे गांव आसा की ते अशेंच आहा, हे पद्दतीनूच आहा. तेंची जमीन हें जाल्ली आहा, तांकां खंयच्याच जमनीन तांकां एक झाड मारूंक मेळना. जी आलवारां पुर्तुगेजान पयलीं दिल्लीं ती आलवारांतली सुद्दां जमनीची लाकूड काडपाक जावं कितें करपाक लोकांक परवानगी मेळना. मागीर हो स्वयंपूर्ण गोवा जातलो कसो? तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करता की
ह्यो अशो 70 अश्यो जमनी आसा मेलावलीन आसा त्यो लोक जे कसयता ते कसेल ह्या कायद्या खाली तांकां दिवं ना पण आतां तरी त्यो जमिनी लोकांच्या नांवार करून दिवच्यो तांकां मालकी हक्क दिवचो गांव सरकारी हितूर तांकां मालकी हक्क करून दिवचो आनी स्वयंपूर्ण गोवा करपाच्या दृश्टीन पाऊल उचलचें अशें हांव सीएमा कडेन विनंती करता. धन्यवाद. आणि आम्ही मेलावलीचे लोक आता विश्वजीत आमचो MLA पणजे बसून ज्यो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगता आपूण मेलावलीन IIT बांदतलो म्हणून तेका जर तितली हिम्मत आसा जाल्यार तेणी हांगा मेलावलीसून ज्या कोणी तेका वोटींग केला त्या लोकांक जमयचें आनी तेणी स्वता येवचो तेका हिम्मत आसा जाल्यार आनी हांगा येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगची पणजे बसून तेणी ते सांगचें न्हू. फाटसून घेऊन फाटली सगळे फाटी मातशी सगळे